तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मोगाच्या भावा भयणींनो, गेल्या त्या हप्त्यांत आमी साक्रोसांक्तुम कोंचिलियुम भोव पवित्र महासभा म्हणल्या ह्या दस्तावेजाचेर हांवें एक जराल प्रस्तावन दिलें आनी हांवें तुमकां सांगलें थंयसर 7 पाठ आसात म्हणून. आयच्या ह्या लिसावांत पयलो पाठ आमी काण घेवया आनी ह्या पयल्या पाठाचो विशय जावन आसा लितुर्जीच्या सुदारणेक आनी वाडावळेक मुळावी तत्वां. पवित्र सभेच्या कश्टां, अनवरां आनी दुखांनी भरिल्ल्या लांब पयणा उपरांत दुसरी वातिकन महासभा जावंक पावली भरवशाचें आनी उजवाडाचें किर्ण प्रत्येक जावन लितुर्जीच्या सुदारणेच्या आनी वाडावळेच्या कामांत. ह्या दिशेन 2 तरांचीं तत्वां हांगासर उजवाडाक हाडयेत. पयलें मार्गदर्शक तत्वां आनी दुसरें व्यवहारीक तत्वां. आयच्या नियाळांत आमी खाली मार्गदर्शक तत्वांचेर शिकाप जोडया. हांगासर 7 मार्गदर्शक तत्वां आसात आनी हीं मार्गदर्शक तत्वां आमकां आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत लितुर्जी आमी कशें आचरण करूंक जाय, लितुर्जीचो महत्व कसलो आनी लितुर्जी कसलो अर्थ आसा म्हणलें आमकां शिकयता. खंयचीं हीं 7 तत्वां? पयलें तत्व पास्कांचो मिस्तेर. वातिकन महासभेचो प्रथम तत्व जावन आसा पास्कांचो मिस्तेर. पास्कांचो मिस्तेर म्हळ्यार जेजूच्या कश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवनपणाचो मिस्तेर. हो पास्कांचो मिस्तेर पवित्र सभेचे लितुर्जीचें केंद्र बिंदू जावन आसा. जेजून मनशा कुळा पासत आसा केल्ली सोडवण मनशाक कशें लाभता म्हणलें सवाल आमच्या मतींत उदेंक पुरो. ही सोडवण व सोडवणेच्यो गूट आमकां फावो जाता लितुर्जी मारिफात. म्हळ्यार आमी आचरण करच्या साक्रामेंतां मारिफात. हर एका साक्रामेंतांत, उपसाक्रामेंतांत आनी इतर लितुर्जींत आमी पास्कांचो मिस्तेर आचरण करता. जेजूचे कश्ट, मरण आनी पुनर्जिवनपण हर एका लितुर्जींत आमी संभ्रमता. दुसरें तत्व लितुर्जी मारिफात जेजूच्या याजकपणांत सहवांटेली. जेजू सासणीक याजक जावन आसा. लितुर्जी मारिफात भावार्थी पवित्रपण आपणायता आनी जेजूची मिस्तीक कूड म्हळ्यार पवित्र सभा सार्वत्रिक बलिदान भेटयता. हर एक लितुर्जीचें केंद्रबिंदू जेजू जावन आसा. लितुर्जींत जेजूच्यो पास्कांच्यो गूट संभ्रमून ताच्या जैतांत आमी एक जाता. ह्या खातीर हर एका लितुर्जींत दुसऱ्या रितीन जेजूच्या पास्काच्या मिस्तेरांत आमी एक जाता. हो पास्कांचो मिस्तेर जेजूच्या याजकपणाचो अति उत्तम गुर्त जावन आसा. तिसरें तत्व लितुर्जी पवित्र सभेच्या जिविताचें उगम आनी शिखर. लितुर्जींत पवित्र सभेचें आख्खें जिवीत आमकां अनुभव करूंक मेळटा. पवित्र सभा एकच आल्तरे समकार जमो जावची एक जमात
आनी ह्या जमातेंत जेजूचें प्रतिरूप जावन असो याजक मुखेलपणकान घेता. येवकरिस्त पवित्र सभेक पोस दिता. ह्या येवकरिस्ताद्वारे पवित्र सभा सदांनीच वाडटा आनी नवें सांव आपणायता. आमच्या क्रिस्ती जिविताक आनी मिसावांक लितुर्जी भर दिता. सांगाताच लितुर्जी सासणीक जिविताचें उगम जावन आसा. चवथें तत्व. लितुर्जींत पुर्तें, कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण. आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमी विणसून काडलेली परजा, रायळ याजक वर्ग आनी पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपल्याच दायज करून घेतलेलो लोक आमी जावंक पावल्या. ह्या खातीर हर एका लितुर्जींत पुर्तें, कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण आमी घेवंक जाय. पुर्तें आनी कार्याळ वांटेलपण वातिकन महासभेन आनी साक्रोसांक्तुम कोन्चिलियुम दस्तावेजान आमकां दिल्लें वर्तें बेसांव जावन आसा. अशें लितुर्जींत पुर्तें, कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण घेवचे मारिफात आमी नीज क्रिस्तांव स्पिरीत दाखयता. लितुर्जीक तरबेतींत, समुदायीक संभ्रमणेंत, लितुर्जीच्या भाशेंत, पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत, मिसांत, साक्रामेंतांत, पवित्र सभेच्या मागण्यांत, लितुर्जीक वर्सांत, लितुर्जीक संगीतांत आनी धार्मीक कला आनी इगर्ज सोबवणेंत पुर्तें, कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण घेवन फावो ती कुरपा जोड घेवची साक्रोसांक्तुम कोन्चिलियुम दस्तावेजाची आशा जावन आसा. पांचवें सत. पवित्र सभेचें स्पश्टीकरण. जेन्ना एक क्रिस्ती परसा लितुर्जींत पुर्तें, कार्याळ आनी जागृत वांटेलपण घेता थंयसर पवित्र सभेचें अतिश्रेश्ठ स्पश्टीकरण जाता. म्हळ्यार पवित्र सभा स्पश्ट जावन उजवाडाक येता. पवित्र सभा साक्रामेंताची येवकार जावन पवित्र सभा साक्रामेंताची एकतार जावन आसल्या खातीर हर एक लितुर्जीक कार्य क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचें एकतार जावन आसा. ह्या एकताराच्या संभ्रमांत हर एक भावार्थीचो पात्र प्रमुख जावन आसा. हर एक भावार्थीन ताचें मिसांव संपूर्ण रितीन उजवाडाक हाडूंक फावो ती तरबेती पवित्र सभेंत गरज आसा. सवें तत्व. लितुर्जींत कठीण सारकेपण न्हय, बगार भळादीक एकवट. सुरवेतावन पवित्र सभा लितुर्जीच्या कठीण सारकेपणांत मग्न जावन आसली. जें कितें पापसेबान थारायलां तें कठणीतपणान लोकांनी पाळचें पळोवची जबाबदारी हर एक गवळी बापाची जावन आसलेली. आज लोक मानसीक, सामाजीक, धार्मीक आनी सांस्कृतीक क्षेत्रांत जाणमाय जोडून आसा. थोड्या जाग्यांनी आतांच आरंभ जाल्ल्या पवित्र सभेन लोकांच्या संस्कृतीक महत्व दिवंक जाय म्हणलें चिंता महत्व जोडीत आसा. लोकांच्या ह्या बोगणांक पवित्र सभेन स्पंदन करूंक जाय आनी तांच्या संस्कृतीक महत्व दिवंक जाय म्हणलें चिंताप ह्या दस्तावेजांत आमकां आयकूंक मेळटा. तितलें मात न्हय, लितुर्जीच्या नियमांत बदलावान हाडची जबाबदारी खाली पापसाहेबाक, स्थळी बिस्पांच्या सनदाक आनी दिएसच्या गवळीक मात्र आसा म्हणलें चिंताप ह्या दस्तावेजांत स्पश्ट जाता. सातवें तत्व. भलादीक संप्रदाय आनी नीज वाडावळ. लितुर्जींत दोन मेज माप आसात. एक दिसना तसलें, बदलूंक जायना तसलें आनी सदांच बाळचें. आनी एक दिश्टीक पडचें, बदलूंक जावचें आनी संवसाराचें. जें कितें देवातावन आयलां तें बदलूंक जायना.
पूण जें कितें संवसारांत आरंभ जाला वा मनशान आरंभ केला तांतूं बदलावण हाडीत. ह्या खातीर लितुर्जींत बदलावण हाडटना जें कितें देवातावन आयलां तें शाश्वत, तें बदलूंक जायना म्हणलें सत आमकां खबर आसूंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, हीं 7 तत्वां आमच्या जिवितांत आमी अळवरसून आमची लितुर्जी अर्थाभरीत करूंक आमी प्रयत्न करया. तुमकां समेस्तांक देव आशिर्वाद